नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. महाराष्ट्राचे 21वे मुखेलमंत्री म्हण देवेंद्र फडणवीस हांणी घेतलो सोपूत. एकनाथ शिंदे आनी अजित पवार जाल्यात उपमुखेलमंत्री. सोपूत विधी सुवाळ्याक प्रधानमंत्र्यासयत केंद्रीय फुडाऱ्यांची हाजिरी. देवेंद्र फडणवीस मुखेलमंत्री जाल्ल्या कारणान महाराष्ट्राच्या उदरगतीक मेळटलो नेट. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली प्रतिक्रिया. राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरणा विशयावेली 2 दिसांची राष्ट्रीय परिशद राजभवनाचेर जाले सुरू. सुमार 200 परस अदीक प्रतिनिधी जाल्यात वांटेकार. फोंड्या कुर्टीच्या राष्ट्रीय फॉरेन्सिक विज्ञान विद्यापीठात सायबर थ्रेट इन बँक ह्या विशयाचेर आयोजीत केल्या खासा परिशद. बँकिंग व्यवसायात सुरू जाल्ल्या सायबर गुन्यांवांच्या फाटभुंयेर जागृताये खातीर कार्यावळ. आणि आंध्र प्रदेशातल्या श्रीहरिकोटा हांगच्या सतीश धवन अंतराळ केंद्रावेल्यान प्रोबा 3 ह्या अंतराळ यानाचे जाले यशस्वी प्रक्षेपण. सूर्याच्या भायल्या वातावरणाचो अभ्यास करपाची आसा मोख. पळोवया खबरो विस्तारान. मुंबईतल्या आझाद मैदानाचेर महायुती सोपूतविधी सुवाळो आयज जालो. देवेंद्र फडणवीस हांणी महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री म्हूण आयज पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत घेतलो. राज्यपाल पी.एस. राधाकृष्णन हांणी तांकां पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. ह्या खासा सुवाळ्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उपस्थित आशिल्ले. तांचे सयत केंद्रीय रस्तो आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी, केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान, भाजपा अध्यक्ष जे.पी. नड्डा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग, घरमंत्री अमित शाह आनी गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे लेगीत आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मी देवेंद्र सरिता गंगाधरराव फडणवीस ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारताच्या संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगेन. मी भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन. मी महाराष्ट्र राज्याचा मुख्यमंत्री म्हणून माझी कामे निष्ठापूर्वक व सत्सद विवेक बुद्धीने पार पाडीन आणि संविधान व कायदा यानुसार सर्व तऱ्हेच्या लोकांना मी निर्भयपणे व निपक्षपातीपणे तसेच कोणाच्याही विषयी ममत्व भाव किंवा आकस न बाळगता न्याय वागणूक देईन. महाराष्ट्रात जाल्ल्या सोपूतविधी सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांचे वांगडाच काळजीवाहू मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे आनी उपमुखेलमंत्री म्हण पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत घेतलो. मी एकनाथ गंगूबाई संभाजी शिंदे ईश्वर साक्ष शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारताच्या संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन. मी भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन. मी महाराष्ट्र राज्याचा उपमुख्यमंत्री म्हणून माझी कामे निष्ठापूर्वक व सत्सद विवेक बुद्धीने पार पाडीन आणि संविधान व कायदा यानुसार सर्व तऱ्हेच्या लोकांना मी निर्भयपणे व निष्पक्षपातीपणे तसेच कोणाच्याही विषयी ममत्व भाव किंवा आकस न बाळगता न्याय वागणूक देईन. राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे अजित पवार हांणी लेगीत उपमुखेलमंत्री म्हूण आयच्या सुवाळ्यांत सोपूत घेतलो. मी अजित आशाताई अनंतराव पवार गांभीर्यपूर्वक प्रतिज्ञा करतो की कायद्याद्वारे स्थापित झाले आहे अशा भारताच्या संविधानाबद्दल मी खरी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीन. मी भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीन. मी महाराष्ट्र राज्याचा उपमुख्यमंत्री म्हणून माझी कामे निष्ठापूर्वक व सद विवेक बुद्धीने पार पाडीन आणि संविधान व कायदा यानुसार सर्व तऱ्हेच्या लोकांना मी निर्भयपणे व निपक्षपातीपणे तसेच कोणाच्याही विषयी महत्वभाव किंवा आकस न बाळगता न्याय वागणूक देईन. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे लेगीत देवेंद्र फडणवीस हांच्या सोपूतविधी सुवाळ्याक हाजीर रावपा खातीर मुंबईत पावले. फडणवीस हांच्या मुखेलमंत्री पदा खातीर तांणी खोस उक्तायली. परत एकदा महाराष्ट्रामध्ये डबल इंजिनचं सरकार आलेलं आहे.
आणि नक्कीच म्हणजे आपण ज्या डबल गतीने महाराष्ट्राचा विकास करण्याचा जो स्वप्न आणि शब्द माननीय मोदीजींनी आणि देवेंद्रजींनी लोकांना दिला होता तो लोकांनी कौल दिल्या म्हणजे NDAला दिल्याबद्दल मी खरोखरच लोकांना खूप खूप शुभेच्छा देतो आणि नक्कीच म्हणजे माननीय देवेंद्रजींच्या स्वप्नातलं दुष्काळमुक्त महाराष्ट्र करण्यासाठी त्यांनाही खूप खूप शुभेच्छा. महाराष्ट्राचे 21वे मुख्यमंत्री म्हणून शपथ घेवचे पयलीं देवेंद्र फडणवीस हांणी आयज सकाळीं प्रभादेवी वाठारांत आशिल्ल्या नामनेच्या श्री सिद्धिविनायक देवळांत वचून दर्शन घेतलें आनी पुजा अर्चना केली. ते उपरांत तांणी मुंबादेवीच्या देवळांत वचून दर्शन घेवन प्रार्थना केली. ह्या वेळार तांचे वांगडा भाजपा प्रदेशाध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुळे आनी हेर भाजपा पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. झारखंडच्या हेमंत सोरेन हांच्या फुडारपणाखालच्या मंत्रिमंडळाचो आयज विस्तार जालो. राज्यपाल संतोष कुमार गँगवार हांणी नव्या मंत्र्यांक पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. विधानसभेच्या हंगामी अध्यक्षांक लेगीत तांणी सोपूत दिलो. नव्या मंत्र्यां मदीं काँग्रेस आनी राष्ट्रीय जनता दल पक्षाच्या आमदारांचो आस्पाव आसा. हाचे पयलीं 28 नोव्हेंबराक मुखेलमंत्री म्हूण हेमंत सोरेन हांणी पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत घेतिल्लो. घेवया एक ल्हानसो विसव. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. DD मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे DD नेशनल पर. विसवा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावेली खबरो. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 ह्या विशयावेली 2 दिसांची राष्ट्रीय परिशद आयच्यान राजभवनाच्या दरबार सभाघरांत सुरू जाल्या. हे परिशदेक गोंयभरांतल्या वेगवेगळ्या शाळांचे शिक्षक, राज्य अभ्यासक्रम आराखड्याचे वांगडी, गुजरात, छत्तीसगड, महाराष्ट्र आनी आसाम राज्यांतले राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेतले 200 परस अधिक प्रतिनिधी ह्या परिशदेत वांटेकार जाल्यात. केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयाचे अतिरिक्त सचिव डॉ. आनंदराव पाटील, गोंयचे शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकार, NCERTचे संचालक दिनेश सकलानी, निपाच्यो व्हायस चान्सलर शशिकला बंजारी, राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संशोधन केंद्राच्यो संचालिका मेघना शिरगांवकर आनी शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हे परिशदेत वांटेकार जाल्यात. डिजिटल शिक्षणा खातीर केंद्र सरकारान केल्ल्या वेगवेगळ्या उपक्रमाची माहिती ह्या वेळार केंद्रीय शिक्षण सचिव आनंदराव पाटील हांणी दिली. National Education Policy has been launched in 2020. There was some talk that what is happening, why there is delay in bringing textbooks, there is delay in implementation and all that. But the way our director NCERT has explained the things, I think lot of things has been done and many things are in implementation. She has rightly told that we have already brought textbooks for class 1, 2 and 6th. Other textbooks are in pipeline, and it is a national education policy. You are all academicians. You are actually dealing with it day in, day out. You know how difficult to prepare the curriculum, to have so many meetings, to discuss so many points, getting consensus and then bringing it in a report and then printing it is a very, very difficult. It is a Herculean task. But I am very happy that Goa has done that. So congratulations to Goa State. राज्याचे शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकर हांणी ह्या कार्यावळीत उलयतना राष्ट्रीय शिक्षण नीती 2020 गोंयांत कशा पद्दतीन चालीक लायला हाची माहिती दिली. नव्या शिक्षणीक धोरणा प्रमाण तयार केल्ल्या अभ्यासक्रमाची तांणी माहिती दिली. कुशळटाय उदरगतीच्या माध्यमांतल्यान विद्यार्थ्यां मदीं आशिल्ल्या कुशळटायेचो सोद घेवन ताचो उपेग फुडारा खातीर कसो करून घेतलो हे विशींची तांणी माहिती दिली.
We have started implementation of NEP 2020 3 years back. Although we have started implementation of curriculum under NEP 2 years back, we have started implementation 3 years back. No sooner NEP 2020 was launched, state government has constituted 2 task force committees, one under Honorable Minister Sri Subhash Shirurkar sir for school education and one under former Chief Minister Sri Lakshmikant Parsekar sir for higher education. These task force committees have given their report for implementation of national education policy for state level at Goa along with a roadmap. सायबर सुरक्षित गोंय मोहिमेखाला गोंय पुलिसांच्या सायबर गुन्हे विभागान सायबर जागृताय कार्यावळीचे आयोजन केले. आल्तिनोर जाल्ले हे कार्यावळीत राज्यभरांतल्यान 12 महाविद्यालयांतले 40 सायबर स्वयंसेवक वांटेकार जाल्ले. गुन्हे विभागाचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी ह्या जागृताय कार्यावळीचे औपचारीक उक्तावण करून सायबर गुन्यांवां काळाबंद घालपा खातीर करपाच्या उपायांची विस्तारान माहिती दिली. सायबर गुन्हे विभागाचे दीपक पेडणेकर हांणी उपस्थित स्वयंसेवकांक गुन्यांवाची मोडस ऑपरंडी हाची माहिती दिली. ह्या वेळार प्रश्नोत्तराची कार्यावळ लेगीत जाली. फोंडे कुर्टीच्या राष्ट्रीय फॉरेन्सिक विज्ञान विद्यापीठाच्या वतीन 2 दिसाचे सायबर थ्रेट इन रिजनल बँक ह्या विशयाचेर परिशद आयोजीत केली. फॉरेन्सिक विद्यापीठ संकुलांत आयोजीत केल्ले ह्या परिशदेन देशभरातल्या बँकिंग व्यवसायातले 30 परस अधिक प्रतिनिधींनी वांटो घेतिल्लो. बँकिंग व्यवसायात सुरू जाल्ल्या सायबर गुन्यांवाच्या फाटभुंयेर बँकिंग प्रतिनिधींक प्रशिक्षण दिवपा हेतान ही परिशद आयोजीत केल्या. NFSUचे डीन डॉ. लोकेश चौहान हांणी प्रतिनिधींक ह्या विशयाचेर अधिक मार्गदर्शन केले. We are organizing 2-day workshop on the strategies for the preventing and management of cyber threat in the regional rural banks. Since we are aware large amount of cyber threats are occurring every day, when they are harming our economy at large. So the objective of this workshop is to provide latest cyber security threat knowledge as well as some kind of forensic technology to this banking employees, so that at least they can come up with the solution and prevent and create a safe environment for our Indian citizens. In this 2 day of this workshop, we have a large amount of sessions which is related to the cyber security, mobile security, mobile forensics. In fact, we are also considering critical infrastructure security kind of session. So in this aspect, this banking official will get the knowledge about the latest tools and technique, so that at least whenever they are in the working environment, they can at least be aware of latest tool and technique, and at the same time in the realistic manner they can prevent our society and our country at large. वास्कोंतल्यान INS गोमंतक तळावेल्या नेव्ही हाऊस हांगा नौदळ दिसाची कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हण गोंयचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय, येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो, वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकर आनी नौदळाचे वडील अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या कार्यावळींत झुजांच वापरता त्या विमानाची प्रात्यक्षिका दाखयली. गोंय विभागाचे कमांडिंग फ्लॅग ऑफिसर रिअर एडमिरल अजय थिओफिलस हांणी नौदळ दिसा खातीर परबी भेटून ह्या दिसाचें महत्व सांगलें. The place you are seated here today is called the Alpaqueros Hill. This place housed Portuguese military garrison before 1961. The war memorial and the mango tree under which the instrument of surrender was signed is shown on the screen. Operation Vijay was undertaken by Indian Navy for liberation of Anjadip Islands and the territories of Goa, Daman and Diu. Indian naval ships INS Mysore, Delhi, Talwar, Betwa, Brahmaputra and Kaveri took part in this operation. The surrender was signed under this tree. The war memorial was constructed in the memory of 7 gallant young sailors who laid down their lives during the Operation Vijay. To ensure safety and security of Indian vessels in the Indian Ocean region, Indian Navy has initiated Op Sankalp in 2019. On 15th March 2024, our PATI from Hansa successfully intercepted a pirated ship and guided our warships in combating piracy on the high seas.
फाटल्या 5 वर्सांत केंद्रीय रस्तो आनी महामार्ग मंत्रालयान गोंयांत 3,619 कोटी रुपया खर्च करून 199.91 किलोमीटर लांबायेचे रस्ते बांदल्यात. ह्या निधींतल्यान गोंयांतले 65 रस्तो प्रकल्प फाटल्या 5 वर्सांत पुराय जाल्यात, अशी माहिती केंद्रीय रस्तो आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी दिल्या. राज्यसभेंत खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी विचारिल्ल्या प्रश्नाक दिल्ल्या लेखी जापेक मंत्री गडकरी हांणी ही माहिती दिली. गोंयांतल्या रस्तो प्रकल्पा खातीर केंद्रीय रस्तो मंत्रालयान फाटल्या 5 वर्सांत 4,039 कोटी रुपयाचो निधी मंजूर केल्लो. मात भूसंपादनाची प्रकरणां प्रलंबीत राविल्ल्यान कांय प्रकल्प पुराय जावंक नात, अशेंय मंत्री गडकरी हांणी आपल्या जापेंत स्पश्ट केलां. राज्यांत फाटल्या 4 वर्सांत अक्षय उर्जा निर्मितीत लक्षणीय वाड जाल्या, अशी माहिती केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी लोकसभेत खासदार राजेश रंजन हांणी विचारिल्ल्या प्रश्नाचेर लेखी जापेत दिल्या. अर्थीक वर्स 2019 ते 20 ह्या काळात 0.84 दशलक्ष युनिट अक्षय उर्जा निर्मिती जाल्ली, जाल्यार 2023 ते 24 ह्या काळात तातूंत वाड जावन 76.95 दशलक्ष युनिट अक्षय उर्जा निर्मिती जाली, अशी माहिती राज्यमंत्री नाईक हांणी आपल्या लेखी जापेत दिल्या. अक्षय उर्जा निर्मिती खातीर मुखेलपणान सौर आनी कोयरापासून तयार जावपी उर्जेचो आस्पाव आसा, अशी फोडणीशी मंत्री नाईक हांणी आपले जापेत केली. दिंडी महोत्सवा सारकेल्या कार्यावळी वरवीं भारतीय संस्कृतीचे दर्शन, जतन आनी संवर्धन जाता, अशें मत समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी उक्तायलां. श्री महालसा नारायणी चॅरिटेबल ट्रस्ट, श्री महालसा नारायणी विद्या प्रसारक मंडळ, श्री महालसा नारायणी पालक शिक्षक संघ वेर्णा तशेंच कला आनी संस्कृती संचालनालय हांच्या जोडपालवान आयोजीत केल्ल्या अखिल गोमंतक आंतरशालेय दिंडी महोत्सवाच्या उक्तावण कार्यावळीक मंत्री फळदेसाय उलयताले. ह्या कार्यावळीक माचयेर कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक सगुण वेळीप, आयोजक समितीचे अध्यक्ष सुहास वेर्णेकर, श्री महालसा नारायणी शाळेचे मुख्याध्यापक म्हाळसाकांत देशपांडे, प्राथमीक शाळेच्यो मुख्याध्यापिका प्रार्थना पालेकर, जितेंद्र गोकर्ण, प्रिया वेर्लेकर, डॉ विद्या प्रभुदेसाय, सरिता बखले आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. दिंडी सर्तींत पयलें इनाम वास्कोच्या वाडेनगर हायस्कुलाक, दुसरें इनाम अस्नोडच्या केबी हेडगेवार हायस्कुलाक, जाल्यार दिवाडच्या सेंट एलोयसियस हायस्कुलाक तिसरें इनाम फावो जालें. ते भायर विद्यार्थ्यांक व्यक्तिगत इनामां लेगीत भेटयलीं. खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसो विसव. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर. देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी. हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में. देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन. ईट राइट इंडिया. फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग. हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नॅशनल पर. विसव उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. संसदेच्या दोनूय सभाघरांत आयज वेगवेगळ्या विशयाचेर भासाभास जाली. आयज सकाळी लोकसभेक कामकाजाक सुरवात जाले उपरांत रस्तो येरादारी आनी महामार्ग प्रकल्पा विशयावेल्या विचारिल्ल्या प्रश्नाक मंत्री नितीन गडकरी हांणी समर्पक जापो दिल्यो. देशभरांत वेगवेगळ्या रस्त्यांचेर जावपी अपघातांचेर उपाय काडपा खातीर अपघात प्रवण सुवातो सोदून त्या सुवातांचेर आवश्यक जतनाय घेवपा खातीर सरकार 40,000 कोटी रुपया खर्च करतले, अशी माहिती गडकरी हांणी ह्या वेळार दिली. नागरी हवाई येरादारी मंत्री किंजारापू राममोहन नायडू हांणी हवाई येरादारी विशयाचेर उपस्थित प्रश्नाचेर जापो दिल्यो. केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी संकश्ट वेवस्थापन सुदारणा विधेयक लोकसभेत मान्यताये खातीर दवरलें. मजगतीं राज्यसभेत विरोधकांच्या बोवाळाक लागून कामकाजाचेर परिणाम जालो. उपरांत सभाघराचें कामकाज सभापती जगदीप धनखड हांणी सभाघराचें कामकाज तहकूब केलें. सभाघराच्या कामकाजांत परतून आदमेळी हाडटात हे खातीर संसदीय कामकाज मंत्री हांणी खर उतरांनी विरोधकाचेर टिका केली.
विरोधकाचें वर्तन लोकशाये खातीर अशोभनीय आशिल्ल्याचें मंत्री रिजिजू हांणी म्हळां। अपोजिशन पार्टी का व्यवहार से बहुत दुखी हूं। भारत के उभरते हुए ताकत को रोकने के लिए, खत्म करने के लिए जो षड्यंत्र रचा हुआ है वो गंभीर मामला है। ये मुद्दा उठाया है, उस समय वो जो अपोजिशन पार्टीज के लोग हैं वो हंगामा कर रहे हैं। बात सुनना चाहिए। चेयरमैन के ओर से भी इसको करके कहा है कि ये मामला गंभीर है, वो सुनना नहीं चाहते और आरोप लगा रहे हैं। मैं फिर से कांग्रेस पार्टी और बाकी विपक्ष के सदस्यों को अपील करना चाहता हूं, हर हंगामा मत कीजिए, चर्चा कीजिए, देश सुनना चाहता है। भूतानचे राजे जिग्मे केसर नामग्याल वांगचुक आणि महाराणी जेत्सून पेमा वांगचुक आयज 2 दिसांच्या भारत भोंवडे खातीर नवी दिल्लीत पावल्यात। विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी नवी दिल्लीत विमानतळाचेर तांकां येवकार दिलो। उपरांत राजे जिग्मे वांगचुक हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवन तांचे वांगडा उलोवणी केली। भूतानचे राजे हांचे वांगडा आयिल्ल्या सरकारी शिष्टमंडळा वांगडा भारत आनी भूतान दोनूय देशां मदीं वेगवेगळ्या विशयाचेर भासाभास आनी कबलाती जावपाची शक्यताय आसा। आंध्र प्रदेशांतल्या श्रीहरिकोटा हांगच्या सतीश धवन अंतराळ केंद्रावेल्यान प्रोबा 3 ह्या अंतराळ यानाचें आयज दनपरां 3 वरांचेर यशस्वीपणान प्रक्षेपण जालें। सुर्याच्या भायल्या वातावरणाचो अभ्यास करपाची मोख हें यान धाडपा फाटल्यान आसा। PSLV C-59 ह्या वेहिकलावेल्यान प्रोबा 3 हें अंतरिक्ष यान अंतराळाचेर सोडलें तेन्ना सतीश धवन अंतराळ केंद्रावेल्या वैज्ञानिकांक खोस परगटायली। इस्रोचे मुखेली आनी हेर शास्त्रज्ञांनी ह्या मोहिमे विशीं प्रतिक्रिया उक्तायल्यात। The PSLV C-59 Proba 3 mission is successfully accomplished. The spacecraft has been placed in the right orbit, which is a very highly elliptical orbit of almost 600 kilometer perigee. That's the closest point to Earth, and 60,000 kilometers at its apogee, the farthest point, and an inclination of 59 degrees. It has been precisely achieved by PSLV in its 61st mission. So congratulations to the entire PSLV project team as well as for Proba team, and we wish all the very best to Proba for their further operations and achieving the mission goals. Congratulations to both the teams. The coming days will be demonstrating the world's first precision formation flying double satellite mission. This is the 61st launch of PSLV and 26th in the XL configuration. The satellite has been injected into the intended orbit. Congratulations to Team ISRO for the sincere efforts ever since we started the campaign on October 3rd. Thanks to Chairman ISRO for the inspiring guidance and all center directors for the wholehearted support that has been offered over the past few months. Yesterday we had a call-off, but all our teams have acted swiftly to save the vehicle and getting back to the countdown at the earliest. Let me assure the ESA team in the future, I think we will provide the best of our launch services from the Indian soil for any of your future missions that you envisage in the coming months. Thank you very much once again, and wish Team ISRO the hearty congratulations once again for giving us such a beautiful mission for our customer from ESA. संयुक्त अरब अमिरातीत सुरू आशिल्ल्या 19 वर्सां पिराये खालच्या दादल्यांच्या आशिया करंड क्रिकेट सर्तींत काल अ गटांत भारतीय पंगडान संयुक्त अरब अमिरातीचेर 10 गडे राखून जैत मेळयले। कुरू बावलो जिखून पयली फलंदाजी घेवपाचो निर्णय UAE पंगडान घेतलो। सगळे गडे व्हगडावन ताणें 137 धांवड्यो काडल्यो। भारता मुखार 138 धांवड्यांची मोख आशिल्ली। भारतीय पंगडान 16 षटकां आनी 1 चेंडू ही मोख साध्य करून जैत मेळयले। भारतीय दादल्यांच्या कनिष्ठ हॉकी आशियाई सर्तींत भारतीय पंगडान जैत मेळयले। मस्कतात जाल्ले ह्या सर्तीच्या निमाणे फेरयेंत भारतीय पंगडान पारंपारीक प्रतिस्पर्धी आशिल्ल्या पाकिस्तान पंगडाचो 5-3 अशा गुणांनी पराभव करून 5वें फावट आनी सेगीत 3रे फावट ही सर्त जिखली। खास म्हळ्यार ह्या पुराय सर्तींत भारतीय पंगड अपराजीत उरला। पळय आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला ते प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 33.0 सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25.0 सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परत एक नदर आयच्या मुखेल खबरांचेर। महाराष्ट्राचे 21वे मुखेलमंत्री म्हण देवेंद्र फडणवीस हांणी घेतलो सोपूत। एकनाथ शिंदे आनी अजित पवार जाल्यात उपमुखेलमंत्री। सोपूत विधी सुवाळ्याक प्रधानमंत्र्यासयत केंद्रीय फुडाऱ्यांची हाजेरी।
देवेंद्र फडणवीस मुखेलमंत्री जाल्या कारणान महाराष्ट्राच्या उदरगतीक मेळटलो नेट, मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली प्रतिक्रिया. राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरणा विशयावेली 2 दिसांची राष्ट्र परिषद राजभवनाचेर जाल्या सुरू. सुमार 200 परस अधिक प्रतिनिधी जाल्यात वांटेकार. फोंड्या कुर्टीच्या राष्ट्रीय फॉरेन्सिक विज्ञान विद्यापीठात सायबर थ्रेट इन बँक ह्या विशयाचेर आयोजीत केल्या खासा परिशद. बँकिंग व्यवसायात सुरू जाल्ल्या सायबर गुन्यांवाच्या फाटभुंयेर जागृताये खातीर कार्यावळ. आंध्र प्रदेशातल्या श्रीहरिकोटा हांगच्या सतीश धवन अंतराळ केंद्रावेल्यान प्रोबा 3 ह्या अंतराळ यानाचे जाले यशस्वी प्रक्षेपण. सुर्याच्या भायल्या वातावरणाचो अभ्यास करपाची आसा मोख. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते खातीर आमचे एक्स हँडल @DD News पणजी, फेसबूक पेज DD News पणजी आनी यूट्यूब चॅनल DD News गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्रेश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 हाचेर पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप सुरू केलां, जाचें नांव आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाजे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरन्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.